समजा जे कितें विशय एक तांचो जो विशय आसा तो सरकारा कडेन तांच्यांनी उलोवन त्या प्रमाणे बसून ते सुटावो करतले आनी त्या खातीर मुख्यमंत्र्या कडेन आमची उलोवणी जो जो कितें विशय आसा तो कितें तांकां कितें दाखयल्लो पीपी पावर पॉयंट प्रोजेक्शन दाखयल्लें अशें ते म्हणटात थोडे म्हाकाय तातूंत भितर हें ना हाच्या पयलीं तांचे कडेन उलयल्लो अशें अर्दे म्हणटात पयलीं ना म्हणटात म्हाका खरें डिटेल खबर ना तेन्ना तातूंत भितर चड हुस्कोन म्हाका पण मुख्यमंत्र्याक सांगलां का लोकांक भागीदारी करूनच प्रकल्प हाडप आनी त्या हातूंत भितर तांची मान्यता लोकांक वेवस्थीत समजोवन ह्या प्रोजेक्ट किंवा हो प्रकल्प आयलो जाल्यार कोणाक कितलो फायदो गोंयकाराक कितलो फायदो जातलो किंवा ताजेर लॉंग टर्म कितें आसा हें सांगलें ताजे नंतर लोकांक विश्वासान घेवन करप ही सरकारची भुमिका आसपाक जाय ती आसा. पण ते स्क्रॅप म्हणटा ते बीजेपीचेच कार्यकर्ते आनी बीजेपीच तेंचे आयकना म्हणटात बीजेपीचेच कार्यकर्ते म्हणटात ते कितले वर्सां आमी बीजेपीच काम केलां. तूं म्हणटा तें बरोबर आसा ते बीजेपीचे न्ही अशें हांवें बी खंयच म्हणूं ना कारण बीजेपीचेच कार्यकर्ते आसा म्हटले बरोबर आमी ते आमचे आसा म्हणून तांकां आमी ग्रांटेड म्हणूनय खंय कोण वचूना कारण हो प्रकल्प म्हाका दिसता कितली तरी वर्सां तरी चालू आसा तो कालच सुरू जावना आनी म्हणून ते डिटेल्स आसा न्ही ते डिटेल्स केन्ना तारीख सुरू जाली कशी जाली हें जाली ताजे हे कितले सगळे पासून अभ्यास करतकीर हांव सांगता. पण आतां कितले दीस जाले दे बीन ऑन दॅट कितें आसा ज्या तरेन तांचो लढो चालू आसा त्या तरेन पयलीं इतले म्हणजे तो बंधारो त्या बांदा पाणी हें आसा ठरिल्लें त्या नंतर ते टेंडर प्रोसेस जाले ताजे नंतर कोणी कॉन्ट्रॅक्टरान काम सुरू केलें थोडे कडेन काम स्टार्ट जालें कितले पर्यंत जालें हाजो एकूण अंदाज जो आसा ताजे नंतरच हांव उलोवंक शकता. मी पयलें एक स्टेटमेंट केलो कांय दिसा पयलीं लोकांक जर नाका लोकांच्या माथ्यार हय तुमी म्हणटा पूण अशे लोक हे रस्त्यार येवपाक सारकी कित्याक रावता तुमचो फक्त ट्रान्सपरंटी कित्याक हाडिना ट्रान्सपरन्सी खंयच्या ज्या वेळार कशें आसा प्रकल्प ज्या वेळाचेर डिक्लेअर केल्लो आसा तो सुरू जाल्लो आसा त्या वेळाचेर थंय कितें जालें आनी कितें ना तें म्हाकाय खबर ना. ज्या हातूंत भितर तो प्रकल्प इतले तेंप पर्यंत वता आनी आतां खंयचे तरी स्टेजीचेर पावतकीर तो मागीर तो नाका अशें म्हणटात जाल्यार तातूंत भितर खंय तरी आमी तांकां समजोवपाक चुकलां किंवा ना जाल्यार ते इलेक्शन स्टंट अशें मिसगायड पॉलिटिशियन मिसगायड. पण तुम्ही गव्हर्नमेंटाचे बोर्ड लावना तांकां प्लॅन दिवना जस्ट ते बोर्ड सरकाराक विचारता मिसगायड लोकांक करता सरकार तेच म्हणटा सरकाराक तुमी प्रश्न विचारात त्या मंत्र्याक विचारात त्या मुख्यमंत्र्याक विचारात कारण हे हातूंतले डिटेल ते सांगूंक शकता न्ही. हांव पार्टीच्या संदर्भात सरकारान केल्ले बरे कामाचें अभिनंदनय करता आनी जे काम जे बरोबर ना जाल्यार ते स्पश्टपणे सांगतात की लोकांक बरोबर घेवन ते लोकांक बरोबर घेवन करपाक जाय. हेच तर पार्टी म्हणून लोकां मदीं वचून दोगां मदलो ब्रीज आसा तो ब्रीज हे करपाक कितले लोकां कडेन अशें आमी सरकारा कडेन मेळोवन घेवन कितले प्रश्न सुटावे केले आसा खूब प्रश्न सुटावे केले आसा. लोकांक माननीय नरेंद्र मोदीचे बद्दलय मोग आसा भारतीय जनता पार्टीच्या बद्दलय मोग आसा पण हे प्रश्न तांचे मदीं बसून सुटावे करचे पयलीं तातूंत भितर फस्टाकाडी मारून उजो घालून ताजो व्हडलो बोवाळ करप आनी मागीर ते सरकार आमचें करना आनी तांकां हें करपाचें काही लोक आतांच करपाक लागले ह्याच वर्सा पळया मरे कित्याक 8 म्हयने उरले इलेक्शनाक ते स्टंट करतात ते बी पळयलें ना. म्हणजे लोकशाहीच्या मार्गान म्हणटात ते लोकशाहीच्या मार्गान आनीक गजाली आसा जो कोण कितें म्हणटा फेक आयडीच्या आदाराचेरय बीन खूब जाण उलोवपी आसात आनी तातूंत कोण कोण मागीर आसा त्या वटेच्यान ऑपोजीट तेही सगळ्यांक खबर आसा. सो ह्या सगळ्या हातूंत भितर मुख्य मुद्दो जो आसा तांचो तो भावनेच्या बरान कित्याक कितें न करता तांचे बरोबर बसून उलोवन सुटाव जातलो. फेक आयडी देशाचो सगळ्यांत व्हडलो हायकोर्ट अलाहाबाद